च्या भावा भयणीनो, हे भोव पवित्र राती जेजू ख्रिस्त आमचो स्वामी मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो देखून हे राती पवित्र सभा अख्ख्या पृथ्वीचेर शिंपडलेल्या आपल्या भुरग्यांक सगळी सांगाता मेळून जागे रावंक आनी मागणी करूंक आपयता. मरणांतलो जीवन जावन जेजून मरणाचेर जैतवलें हे ताची पास्क. ताच्या पास्काच्या जैतांत आमकांय वांटो आसा. तर देवाचे उतर आयकून आनी जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाचो घोट संभ्रमून सोम्याच्या पास्काचो आमी आतां भक्तीपणी उगडास करुया. हे परी ताच्या जैतांत आमकां वांटो मेळटलो आनी ताच्या सांगाता देवा सोमे आमी जियोंक पावतल्या हो आमचो तीर भरवोसो. प्रार्थुया. देवा, तुझ्या पुता वरवीं तुझ्या परजळाचो उजो बावरत्यान तुवें दिलोय. हो नवो उजो पवित्र कर आनी ह्या पास्काचे परबे वरवीं आमच्या काळजांनी सर्गाचे ओत्रेक पेटय आनी निर्मळ मनाची आमकां करून सस्नाच्या परजळाचे परबेक आमकां पावय. या आमी मागतां तुझ्या पुता जेजूचे नावे. ख्रिस्त काल आनी आज अल्फा आरंभ आनी शेवट, अल्फा आनी ओमेगा. काळ आनी शेकडे ताचेच. ताकाच महिमा आनी राज्य पदवी सस्नाच्या सस्नाक आमेन. आपल्या पवित्र आनी महिमेवंत गया वरवीं जेजू ख्रिस्त आमचो स्वामी आमकां राखो आनी सांबाळो. आमेन. आता नव्या उज्यानो पास्काची वात आमी पेटयतले. उजवाड महिमेन जीवन जाल्ल्या क्रिस्ता जेजूचो दावडो काळोख आनी अंकार आमच्या काळजा मदचो.
Santos Dorisaya, देवदूतांच्या दरबारानो, कुशाकाय गाया, सर्गीच्या सगळ्या भव्यानो, जैताची तुतुरी वाजो, संसाराच्या सीमा पर्यंत इबऱ्यांतली बरी खबर, मळबा पर्यंत प्रगट करा. जेसू जीवन जालो, मरणाचे जय ताणे पेले, जय देवराता जय जय. अख्ख्या पृथ्वीच्या रस्त्यानो उठा उठा सारी जाया, संतोषान उल्हासान आनंदान होबरीक देऊन, कोण शिंगां घासून घुमटा ओढून दाबाच्या सोगंदळ करा. जेसू पुनर्जीवन जालो, तासो सरळ सफरसळ आमकां प्रकाश बरी करता. सासणीक राजान आपले मैमेन तारक सूर्या विचार, तुमचो काळो नापयस केलो. आनंद बरी जातो भोवीस सवे आमचे माते, रडण्याचे दीस सोंपले, आनंद तुजो मुक्ती दाखय. भोग केल्ल्या मेंढराची जैते मंत्रासाची पतीन तूं सुवाली. जीवन चल्या सुम्या कीर्तन जयकार गाजो, हांगा संसल्या क्रिस्ती बोर्तच्या उद्गारा उल्हासानी. आमचे देव मंदिर आतां करून दी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. दिसत नसलेल्या देवा, सर्ववेदना बापा आणि त्याच्या एकट्या असतात आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ता. काळजा मनाचे सगळे भक्ती तसेच काळाचे सगळे शक्ती आम्ही वाकाळून काही कीर्ती पाहू गोखाय दोन्ही दिसो आणि आमच्या आयद्यासो. आमचे बदले जेसू सस्नाच्या बापा आदामाची रीण पाणी केले आणि गोगले पातान मोगान विकळलेल्या आपल्या रक्तान धुवून काढले. करून मेंढरो मारून त्याच्या रक्तान मोर्चाची दारां पोवी जाता. ती सायची पास्काची आदि मागाच्या पूर्वजां इस्रायलच्या पुत्रांतोवा इजिप्तांतली पाय काढून पाय भिजे नसता कमड्या दर्यातल्यान तुवें उतरशी केली. ती रात एका खांब्याच्या स्वरान पातळ सोकाळो
संसाराच्या पटापणांतली सुटका दिवन पातकाच्या कळपांतली वायट करता नव्या कृपेन भरून निटयता आणि सुमेस्ता बराबर देवाच्या पवित्रतेन वांटो दिता ती रात्री मरणाच्या सांगली तुटो मुडो जैता सो पावतो देवन जेजू मनांतलो उठलो ती रात्री कितली विचित्र आमच्या थंय तुजी काकळ तुजी दया कितलो चित्राव उतराव सारा बायलो आमले कापरमेन माया मोग तुजो सोडूनचे खातीर गुलामा दिलोय तुवें तुज्या पुता दुबावेन गरजेचे जेजूच्या मरणाक नापयन जाला तुई पातात ते आदामाचे इतलो उत्तम इतलो व्हडलो सडगुंडाळ पावो जालो कितलो बागी अपराध तो ये रातीची पवित्रताय कोठेपण पयस करता अपराध सगळे दूर करता पातक्यापण तूं विनंती करता दुखे सल्ल्या भोसवण दिता गर्वी मोनी मागून धरता द्वेषाचो पावून तांबून मोगान काळजां एकवटायता वेगळी आस्त्या सदा पृथ्वी एकामेका लागीं हाडता देवाय मनशांदे संपूर्ण एकूच स्वता ती बागी रात्री एक पासून पवित्र बापा या बरेच राती खातीर आमी करता ती वाकणची पेटोवणी तूं मैपसांत मानून घे मोवा मोसाच्या वावरांत घडलेली तुझ्या मणयाऱ्यांच्या हातांतल्यान ओंपलेली तुझ्या पवित्र सभेत दाबाजान सामळ पेरली ही तर आतां बापा आयचे राती उबोवन गेल्लो काळोख येला सांपडतो ही आमची पास्काची वान तुझ्या नांवान ओंपलेली स्तुती गितां कीर्तनली निरंतरी पेटलेली आमचे मोठे आसोती सर्गात दिव्या संगती तमनास्ता पसरून ती तुका मानता तसली जावं दिवपणी परमोडी सकळच्या सूर्याक लेगून मेळोंदी दिसो भोवस्वार हांव वर्णिता तो सूर्यो आसतना नासतलो सूर्यो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी मेल्ल्या मदलो परतलो तो शांतीन आमची काळजां भरता मनशा कुळान प्रकाश घालता आनी तुजे सुवे बापा महिमेन बसून राज्य चलयता नित्य काळी ससना ससना भावा भयणीनो दाबाजी जागरण आमी सुरू केल्या आता शांत काळजांनी देवाचे उतर ऐकुया पूर्वीच्या काळार देवान आपले परचे कशी सोडयली आणि आतांच्या काळार आपल्या पुताक आमचो सोडवणदार जावच्याक कसो पाठयलो त्या आमी ध्यान म्हणून घेवया आणि ह्या पास्काचे संभ्रमणेंत आमचे भितर सुरू केल्लें सोडवणेचें काम आमचो देव संपूर्ण पावो म्हणून मागया. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप आरंभात आकाश आनी पृथ्वी आसली पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली आनी सागराचेर अंकार भरून आसलो आनी दैवीक वारे उदकाचेर मारतले देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो
देवाक उजवाड बरो दिसलो. देवान उजवाड काळोखांत विंगड केलो. देवान उजवाडाक दीस आनी काळोखाक रात म्हूण नांव दिलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो पयलो दीस. देवान म्हळें, उदकाक 2 वांटे करून उदका मदीं एक अंतळ जावं, आनी तशेंच जालें. देवान अंतळ केलें आनी अंतळा सकयलें उदक अंतळा वयल्या उदकांत विंगड केलें. देवान अंतळाक आकाश म्हूण नांव दिलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो दुसरो दीस. देवान म्हळें, आकाशा पयली एक सुवातेर जमा जावं आनी सुकी धर दिसूं, आनी तशेंच जालें. देवान सुकी धरणी भुमी आनी उदकाचे राशी दर्यो म्हूण नांव दिलें, आनी तें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हळें, भुमी वनस्पती उत्पन्न कर. सर्व जिनसाची विणितली झाडां आनी बियो आसलेल्या फळाचेर उत्पन्न जावं, आनी तशेंच जालें. भुमीक वनस्पती उत्पन्न केली. सर्व जिनसाची विणितली झाडां आनी बियो आसलेल्या फळाचेर उगले. देवाक तें बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो तिसरो दीस. देवान म्हळें, दिसांत आमकां वेगळी करून आकाशाचे दिवे जावं. काळ, दीस आनी वर्सां दाखोवन ते उपकारले. प्रत्येक उजवाड दिवन आकाशाचेर ते दिवे आसूं, आनी तशेंच जालें. देवान 2 व्हड दिवे रचले. व्हडलो दिवो दीस चलो आनी धाकटो दिवो रात चलो, आनी एक राईतांनी रचली. प्रत्येक उजवाड दिवन दीस आनी रात चलो आनी काळोखांत उजवाड वेगळो करून देवान तांकां आकाशाचेर घाली, आनी देवाक तें बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो चवथो दीस. देवान म्हळें, उदक प्राण्यांनी भरूं आनी सुकणी भुमी वयर अंतराळांत सोडूं, आनी तशेंच जालें. देवान सर्व जिनसाची व्हड व्हड माशे आनी उदकांत हिंडांनी भोंवतली प्राणी रचली, आनी सर्व जिनसाची पाखाटी सुकणी रचली. देवाक तें बरें दिसलें. देवान तांकां आशिर्वाद दिवन म्हळें, वाडा आनी सडा, दर्याच्या उदकांत भरा, आनी सुकणी पृथ्वीचेर उदक सोडली. सांज जाली, सकाळ आयली, हो 5वो दीस. देवान म्हळें, पृथ्वीचेर सर्व जिनसाची प्राणी उत्पन्न जावं. जानवरां, जीवदाणी आनी रानवट म्हूण जातली. देवान सर्व जिनसाच्यो रानवट म्हूण जातली, जानवरां आनी जीवदाणी रचल्यो. देवाक तें बरें दिसलें. आनी देवान म्हळें, आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारकेचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या मासलेचेर, अंतराळाच्या सुकण्याचेर, जानवरांचेर, सर्व रानवट म्हूण जातीचेर आनी धरणेर चडटल्या सर्व जीवदाळींचेर अधिकार कर, मनीस अधिकार कर. देवान मनशाक आपल्या सारकेचो रचलो. देवाच्या सारकेचो प्रकार रचलो. दादलो आनी स्त्री तांणी तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा, आनी ती तुमच्या आदीं हाडा. दर्याच्या मासलेचेर, अंतराळाच्या सुकण्याचेर आनी पृथ्वीचेर येतल्या सर्व मनजातीचेर अधिकार चलया. आनी देवान म्हळें, आपले सगळे पृथ्वी वयली सर्व विणितली झाडां आनी बियो आसलेल्या फळाचें सर्व रूप तुमच्या खाणा खातीर हांव तुमकां दितां. आनी सर्व रानवट म्हूण जाती, अंतराळाच्या सुकण्याक आनी धरणेर चडटल्या जीवदाळी, जिवाचो स्वास आसलेल्या सर्व प्राण्यांक, सर्व जिनसाचे तण आनी झाडां खाणा खातीर दिता. आनी तशेंच जालें. देवान आपणे केल्ले ते सगळे घेतले. ते ताका भोव बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो 6वो दीस. अशें आकाश आनी पृथ्वी
आनी सगळी ताची नेटोळी संपूर्ण जाली आनी 7व्या दिसा देवान आपणे हाती घेतलेले काम सोंपयलें आपणे सगळे काम सोंपयतच 7व्या दिसा ताणें विश्व घेतलो देवाचे उतर देवांच्या बापा मनशाक रसून तुवें गजाप केली आनी ताका पातन तो सोडून अदीक व्हड अजाप तुवें केली पातकाच्या बरोवण्याचेर गिन्यानाच्या मुसोरान झूज करूंक आमकां बळ दी आनी सस्त्राच्या संतोषाक आमकां पावय या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे
निर्गमन पुस्तकातले वाचा सर्वेस्परान म्हणजे म्हणे तू म्हाका कित्याक मारताय इस्रायेलाक पैट फुडें व्हरूंक सांग तुजी बेतकाटी उबार तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी दर्याचे दोन वाटे कर अशें इस्रायेलां दर्यामध्ये सुके धरणे वयल्यान चलतली अबळे हांव इजिप्तकाराचे काळी धरून करतलो आनी ते तुमची पाट धरून येतले आनी हांव फाऱ्यावेचे आनी ताचे फौजेचे ताच्या रथांचे आनी ताच्या बड्या सवारांचे जैत करून म्हजी महिमा दाखयतलो जेन्ना फाऱ्याव्याक ताच्या रथां आनी ताच्या बड्या सवारांक म्हजी महिमा दाखयतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पोर म्हूण इजिप्तकार वळखतले इस्रायेलांचे फौज मुखल्यान येतलो तो देवदूत आपलो जागो बदलून तांच्या फाटल्यान येवन रावलो तशेंच कुपाचो खांबोय मुखल्यान येतलो तो फाटल्यान येवन रावलो अशें तो खांबो इजिप्तकारां आनी इस्रायेलीं मदें आसलो राती तो कुपाचो खांबो इजिप्तकाराचेर काळो घालतलो आनी इस्रायेलींचेर उजवाड फुंकयतलो अशें रातच्या वेळार तांकां एकामेका लागीं सरूंक जालें ना मैजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी सर्वेस्परान सगळी रात उदेक दिता एक वादळ काडलें अशें ताणें दर्यो सुकयलो आनी उदक दोन वांटे जाले इस्रायल प्रजा सुक्या धरणी वयल्यान दर्याक भितर सरली आनी तांच्या उजव्या आनी दाव्या उदक वणती परी उबे रावले इजिप्तकार तांची फाट धरून आयले पाऱ्यावेचे सर घोडे ताचे रथ आनी ताचे घोडे सवार ताच्या फाटल्यान दर्यान भितर सरले फांत्या परान सर्वेस्परान उंचयाच्या आनी कुपाच्या खांब्यार धांवन इजिप्तकाराच्या फौजेचेर आपली दिश्ट घाली आनी तांकां घुसपाटायले तांच्या रथाची चक्रां ताणें रोंबयली आनी तांकां फुडें वचून कश्ट मारले तेन्ना इजिप्तकारांनी म्हळें आमी इस्रायेलींत हांव पळोवन धांवया कित्याक सर्वेस्परूच ताच्या पक्षान इजिप्तकारा विरोध झुजता सर्वेस्परान मैजेक म्हणलें तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी उदक परतून इजिप्तकाराचे तांच्या रथाचेर आनी तांच्या घोड्या सवारांचेर येवन पडटले मैजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी सकाळी येताना दर्यो आपल्या सदाच्या जाग्यार फाटी आयलो पळोवन धांवतेल्या इजिप्तकारांक उदक मुखारच मेळ्ळें आनी सर्वेस्परान तांकां दर्यामध्ये झडून उडयले उदक फाटी आयलें आनी इस्रायेलींची फाट धरून दर्यान भितर सरलेल्या फाऱ्यावेचे रथ आनी ताचे सगळे फौजेचे घोडे सवार तांदूळ बुडले कोणूच एकलो वांचून उरलो ना पूण इस्रायल प्रजा दर्यामध्ये सुके धरणे वयल्यान चलून गेली तांच्या उजव्या आनी दाव्या उदक वणती परी उबे रावले त्या दिसा सर्वेस्परान इस्रायल प्रजेक इजिप्तकाराच्या हातांतली निवारली आनी ताणें दर्याचे देगेर इजिप्तकाराची मडी पळयली सर्वेस्परान आपल्या बलिश्ट हातान इजिप्ता विरोध केल्ली कृत्यां इस्रायली ताणें देखली लोकांक सर्वेस्पराची भिरां दिसूंक लागली आनी ताणें सर्वेस्पराचे आनी ताच्या सेवका मैजेचेर पातळी दवरली तेन्ना मैजेन इस्रायलींनी सर्वेस्पराक हें किर्तन गायलें सर्वेस्पराक हांव किर्तन गायता कित्याक महिमेवंत ताचें जय घोड्याक आनी घोडे सवारांक उडयल्या ताणें दर्यान देवाचें उतार हें Service for
आमच्या बापा पुरविल्ल्या काळात घडलेल्या जपसोत नव्या कराराच्या उजवळात तुवें उदार केलोय असो तांबडो दर्यो जावन आसलो पवित्र स्नानाचे जरीची पूर्वपणा आनी गुलामपणान तुवें सोडलेली परसा बसयलेल्या देशांत पावसर क्रिस्ती पर्जेच्या संस्कारांच्यो पूर्वपणा घेवन चलतली सगळ्या परसांक इस्रायल पर्जेचे वट्टेपण बावरता वरवीं जोडून दी आनी तुजो पवित्र आत्मो घेवन नव्या जल्माचे सुरवण तांकां मेळोवन दी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमयावर इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वचन तुम्ही ताण लागल्यानो उक्ताशी येया तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया दुडू नासता विकते घेया आनी खाया येया बारीक तरी नासतना नाका सरो आनी दूध विकती घेया पोषण दिनात त्या वस्तूचेर तुमी दुडू कित्याक खर्चितात तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूचेर तुमची जोड कित्याक वगडयतात सत्रायान म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें आनी पक्वनाक हांव तुमी दादोशी जातलें कान दिवन आयका आनी म्हजेशी येया आयका आनी तुमी जियेतल्या हांवें दाविदाक वसयल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक साश्टी करार करतलें पळया लोकां पासून हांव ताका साक्षी करून दवरला आनी राष्ट्राचो फुडारी आनी अधिपती केला तूं वळखना त्या राष्ट्राक आपयतलो तुका वळखना ती राष्ट्रां तुजेशी जमून येतली सर्वेस्परा तुज्या देवाक लागून हे करतले कित्याक इस्रायलाच्या पवित्र देवान तुका महिमे म्हणटलो सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सदा तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो म्हणा पटो मनीस आपली वाट सांडून आनी नश्टो मनीस आपली चिंतना सोडून सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी फाटी आमच्या देवाशी करूं कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर भोवसाणी म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर जितले मोडा प्रत्येकांक वयर आसा तितलो म्हजो वाटो तुमच्या वाटावर आसा आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतनाक कित्याक जशे पावसाले भर मडबातान पडटात आनी मोंडयांक बी दिवन ते जेवतल्यांक जेवण दिवन भूंय भिजयतात ती सुकट करतात तांचो कितलो घेवतात आनी हे केल्ले शिवाय फाटीं वचना तशें म्हज्या तोंडाचे भायर सरता ते उतार निर्फळ जावन म्हजेशी फाटीं येना बगात म्हजी खुशी पाळटा आनी जे कितें करून हांवें ताका धाडलें तें सगळें करता देवाचे उतारले
ससनाच्या देवा आमच्या दयाळ बापा तू एकलो संसाराचो बरोसो या पास्क परबे समयार आमी संभ्रमताव ते गुरु तुझ्या प्रवद्यावरवी तुवे प्रगट केले तुझ्या आदराशिवाय कोणाच्याच सुगुणी जिणेचे वाटेन पुढे सरूंक जायना देखून नव्या जिणेचे अत्रेक आमच्या काळजांनी वाडय आनी तूच ते अत्रेक वाड या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे Thank you.
पुस्तका वरवीं उपासना सगोड संभ्रमून तूं आमकां शिकयताय. तुजे कर्मळायेची आमकां पूर्ण वळख दी आनी ह्या परी आतां आमकां फाव करताय ती गेणी घेवन फुडाराक आमकां तयार करून दवरल्या. ती गेणी आमकां फाव करतलोय म्हूण ते बलवशान जियोंक आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. देवाच्या सर्ववेदार बापा महिमेन पुन्हा जीवन जाल्ल्या तुझ्या पुत्राचो प्रकाश ये भोव पवित्रातीचे तूं फागयताय आमकां तुजी बरगी करता तो मोगाचो तुवें आमकां दिलाय. तुज्या एका कुटुंबाच्या नव्या तत्वाच्या काळजांनी रावून तूं तांकां आत्म्या पुरेसे पवित्र करून अशें ती निर्मळ काळजां तुजी साखरी करून पावो. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोयीन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांत पावलो रोमांकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान मेळचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतलें. तवळ त्याच्या मरणांतली एकवट जावचे खातीर आमी स्नान घेतलें. हें तुमी जाणात. तशें आसता बापाचे महिमे बरी सत्ते क्रिस्ताक मेळ्ळ्यांतलो जिवन उठयलो तेच परी आमी नव्या जिवितांत चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मार्फत आमकां क्रिस्त सभेन एके केल्यान आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यान. कित्याक तो मेलो तशें ताचे सभेन एक जावन आमी मोरू जाल्यार ताच्या जिवनपणांती आमी भागीदार जातल्या. पातकी कुडीचो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडां आमी पातकाचे गुलाम जायना जावचे खातीर आमचे आदले सैत
क्रिस्त संगत आमी कुस्तायला म्हूण आमी जाणाव, कित्याक मेल्या उपरांत एक मनीस पातकाच्या बांदपासांतलो सुट्टा। आमी क्रिस्त संगता मेल्याक जाल्यार तशेंच क्रिस्त सभेन जियोवपी पावतेल्या म्हूण आमी सत्मानता। क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जीवन जाला, तो परत्यान मरना म्हूण आमी जाणाव। मरणाक ताचे वयर ह्या फुडार कसलीच पदवी ना। तो मेल्ल्यान ताचेर पातकाक कसलोच अधिकार ना, आनी तो एकच फावटी मेलो, आनी आतां आपली जिवीत तो देवा पासो जियेता। तशेंच तुमी पातकाक मेळ्ळ्यात आनी क्रिस्त जेजूच्या एकवटान देवा खातीर जियेतात म्हूण समजून घेया। देवाचें उतारें। सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो, लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता। आयतारा फात्याफरात आपणे तयार केल्ल्यो फॉर्मळीक वस्तू घेवन त्यो स्त्रियो समाधेसरशी आयल्यो। तो व्हड समाधेचो फातर पाटी लोळयलो ताणी देखलो। समाधे भितर सरतना सोम्या जेजूची कूड तांकां मेळ्ळी ना। कितें घडलें काय म्हूण ती शर्मेवर आसतना जळजळीत मुस्ताकी न्हेसलेले दोग जण तांचे सरशी येवन उबे जाले। स्त्रियो बियार तरतरल्यो, तांची दिश्ट धरणीक आरावंक लागली। तवळ ते तांचे लागीं म्हणाले, जिवंत आसलेल्या मेल्ल्या मदीं तुमी सोदतात कित्याक? तो हांगा ना, ताका जिवंत उठयला। तो गलिलियांत आसतनाच ताणें तुमकां कितें सांगलें तें उडास करा। मनशा पुताक पातकाच्या हाताक पराभीत करूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उठोवंक जाय। तवळ त्या स्त्रियाक जेजूच्या उतरांचो उडास येलो। समाधेंतल्यान फाटीं वचून ताणें ह्यो सर संगती 11 जाणांक आनी हेरांक सगळ्यांक सांगल्यो। खबर दिल्ल्यो स्त्रियो ह्यो: मागदला गांवची मरी, सुवान, जाकोबाची आवय मरी, ताणी आनी तांचे संगत आसलेल्या हेर स्त्रियांनी ह्यो सर संगती देवदूतांक सांगल्यो। पूण स्त्रियांनी कितें सांगलें तें तांकां एक गणपतचे कार्यावळी दिसलें आनी तांणी तें समजलें ना। तवळ पेद्रू उठून समाधेसरशी धांवून गेलो। बागोवन समाधे भितर पळयतना ताका सणाची रुपटा मात्र दिसली आनी कितें घडलां काय म्हूण आपणायतल्यान भिसभीस जावन तो फाटीं गेलो। देवाचें उतर हे पास्का बेस्ताच्या त्रितूक या 3 दिसांच्या संभ्रमाच्या अखेरच्या दिसा आमी सगळे हजर जाला। भोव पवित्र अर्थभरीत हे 3 दीस सगळ्या पवित्र सभेंत सगळ्या वर्साच्या दिसाच्या बलिदानांत हे 3 दीस भोव अर्थभरीत आनी विशिश्ट दीस आनी ह्यो 3 दिसाची लिटुर्जी सर वागणी आनी आंतरजावचे सर कार्यक्रमां भोव विशिश्ट रितीन तुमी मागण्यान आचरतली। निमाणो प्रेस्तार जेजूच्या निमाणे जेवणाचो प्रेस्तार
हातू अपोस्तलाचे पायदूचे विश्वचे अवतार आणि आराधना रात्री 12 वरांचेर तुम्ही भोव अपुरब्यान आणि मागण्यान हो दीस करशिलो आणि दुसरो दीस कालचो दीस सगळ्या पवित्र दिसाच्या बलिदाना चिंदवार असो दीस आणि हो दीस भोव अर्थ बरी म्हणल्या बरी पाशवांचे जेजूच्या पाशवांचे दृश्य कर भोव अपुरब्यान मागण्यान आणि सांजेचे सगळी सेरेमनी भोव अर्थ बरी केली आणि आयसो कडेसो दीस निमाणो सोनवार जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो सोनवार मोगाल भावानो आनी भयणीनो आज आमकां सर क्रिस्तांव पंचेक एक संतोष असो एक संभ्रम असो आणि एक दाबाजेचो दीस आज सगळी पुलीस सभा सोम्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची परब संभ्रमता आणि आयच्या दिसा सर आमी संतोष आणि उल्हास पावूंक जाय कित्याक म्हळ्यार आमचो सोमी जेजू क्रिस्त कालच्या दिसा मरण पावलो आणि आज तो परत्यान जिवंत जाला पवित्र रात ही काळोखाची रात ही पूण ही रात उजवाडाची रात आमकां सर्वांक पत्क्यात लावन सोडवण हाडिल्ली रात ही जेजू क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला आणि हाका साक्ष जावन उजवाडाची ही रात आणि ह्या उजवाडाच्या रातीक 3 प्रमुख अर्थ आसा पयलो जावन आसा ही रात जावन आसा बाबरतसो उजवाड जेजू आमचो बाप आमचे बरी मनीस जावन गर्वाच्या कवणेर तो जल्मून ह्या संवसारीक वायलो क्रुसाचें मरण आमच्या खातीर आमच्या पातका खातीर ताणें सोंसलें आणि तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवंत आणि हो जावन आसा क्रिस्तांवाचो आम्हा सर्वांचो बाबार्थ जावन आसा दुसऱ्यान ही रात जावन आसा सोडवणीची रात जेजू क्रिस्तान कुर्सार काडून कुर्सार आपलो प्राण सोडून आम्हा सर्वां खातीर मरण पावून आणि परत पुनर्जीवन जावन आमकां सर्वांक देवा बापाची भुरगीं तो करता आणि सस्ताचो जिवीत असो दारवाटो उक्तें करता आणि ही जावन आसा सोडवणेची रात तिसऱ्यान ही रात जावन आसा जैताची रात मरणाच्या वयर जेजू क्रिस्त जैत हाडटा आणि मरणाकय आमी देवा थंय एक जाता आणि देवसरा वयर तो जैत व्हरता देखून ही रात जावन आसा जैताची रात मोगाळ भाव भयणीनो एक दीस एका रायान आपल्या आस्थानांत आसल्या थोड्या जाणट्या मनशाक आपोवन मनशा कोणाची चरित्र बरोवंक सांगली आस्थानाच्या जाणट्यांनी सबार बूक बरयलें हे पळोवन आस्थानांतल्या रायाक वाचूंक वेळ नासल्यान परतून ताणें जाणट्याक आपोवन अशें म्हणलें तुमी बरयल्लें तें बूक वाचूंक म्हाका वेळ ना म्हाका फुरसत ना त्या देखून तुम्ही बरयल्ल्या त्या बुकाचो सारांश तुम्ही म्हाका एका वाक्यान सांगितले पुरा जाणट्यांनी हें आयकून रायाक अशी जाप दिली मनीस जल्मालो कश्टालो आनी मरण पावलो मनीस जल्मालो मनीस कश्टालो आनी मनीस मरण पावलो ही जावन आसा मनशाची चरित्र आणि आमी बरयल्या ह्या बुकाचो सारांश मोगाळ भाव भयणीनो मनशान ह्या रितीन आपली चरित्र बरोवची जाल्यार आमचो देव आमकां ह्या संवसारांत बसचो देव आमची चरित्रां दुसऱ्या तरेचीन तो बरयता आज आमी सर्व सगळी क्रिस्तांव वर्सां पास्काचे फेस्त जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचें फेस्त आचरण करता पास्क म्हळ्यार देवान मनशाची चरित्र बरयली ती घडी आचार येता देव सांगता मनीस म्हजे ताव येता आनी म्हजेशी तो फाटी येता देखून मनशाचें जिवीत
मरणातही आखेर जायना बगार तो पुनर्जीवन जाता मनशान स्वार्थ हागे मोसर चिंतान म्हणल्यार पत्कान आपली जिणी ह्या संवसारांत आदारतना देवान मनशाची जिणी आपल्या मोगाच्या हातान धरली आणि बोक्सरेच्या आणि मोगाच्या उदकान ती वाळशी गेली आणि हाका आमी म्हणटा जिवन फळ देवान संवसाराचो असो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक मुखांतर आम्हा सोमेस्तांक मोगाचें जिवीत दिलें मोगान बसलें आनी मोगान राखलें आनी हो जावन आसा ह्या जिवनपणाचो गुट 2000 वर्सां आदीं जेजूचे अपोस्तल तो जिवंत आसतना ताणें चिंतलें तांची एक व्हडली आशा तांची जावन आसली जेजू ह्या संवसारांत राय जातना ताच्या राजांत आमकां एक पदवी मेळटली आनी निमाण्या शुक्रारा घडिल्ले ते गरीब पडले सर अपोस्तल निराशिते जातात आनी जेजू जावन फोडलो ते धांवतात आनी तितलेंच न्हय सकाळीं उठताले संपतलें चिंतून निराशिते जावन तांच्या वृत्तेक ते पाटी घेतात सकाळीं सोड जावन तांच्या कुटावन तांचे करदार काम सोडून जेजूचो फाटलाव तांणी केलो आनी आतां ते निराशी जावन तांच्या वृत्तेक आनी कुटुंबाक पाटी गेले मोगाळ भावन आनी भयणीनो काणी हांगासर आखेर जायना जर तर काणी हांगासर आखेर जाली तर ती एक पाड काणी जातली आसली पूण जेजूक बापान मेल्ल्यांक पुनर्जीवन करूंक केलो आनी जेजूचे शिस्त आपणाचो राय परतून ह्या संवसारार पुनर्जीवन जाला म्हूण सोदून जेजूक सोदून घेतात दैवीक स्पर्श करून संतोषान ते भरतात मात्र न्हय हेरांक तांकां मेळिल्ल्या सोमेस्तांक ही बरी खबर दितात आनी तांकांय जेजूचो संतोष आनी मोग ते वाडटात कधी बेसरायन बरयले ते शिस्त एम्मास तावन सुमार 7 मैलां रातीक ते पाटी येतात तांकां पुरसर बगाना रात म्हणून ते चिंतिनात बगार हेरांक ती खबर दिवन संतोष वाडटा पर्यंत तांकां सुशेग ना वय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आयताराच्या मिसाक पूण शेताक रेतीर मागणें कुटुंबाचें मागणें ह्या पुरा संतींनी आमी जेजूक भेटता आनी ह्या सगळ्या संतींनी आमकां मेळिल्लो जेजूचो मोग संतोष केवल आमचो मात्र जायनासतना तसो मोग त्या मिसाक रेतीर येता पूण शेताक मेळिल्लो आमचो मोग तो जेजूचो मोग कुटुंबांतय हेरांतय काम करच्या जाग्यांनी आनी सर जाग्यांनी आमी वयच्या सर जाग्यांनी अपोस्तलां बरी आमी तो वांटूंक जाय आनी आमी तो प्रसरूंक जाय आनी संतोषान मोगान जियोंक आमकां प्रेरण जाय मोगाळ भाव भयणीनो पुनर्जीवन पूण त्या जेजूच्या विशयांत आमी हेच्या शुभ वर्तमानांत आयकलें जेजू कसो आपल्या शिश्यांक दिश्टीक पडलो आनी तांकां देव दिलें म्हणून जेजू आज खरोच त्या संवसारांत जिवन जाला उक्त्यापणाच्या ग्रंथांत आमी आयकता अध्याय 1 वाक्य 18 हांव जावन आसा आरंभ आनी अंत्य आल्फा आनी ओमेगा हांव मरण पावलो पूण आतां जिवन जाला मरणाचेर आनी जिविताचेर पदवी देवा बापान म्हाका दिल्या उक्त्यापण ग्रंथांतली उतरां आमकां सांगतात की जेजू क्रिस्त सदांकाळ आमचे सांगता तो जियेता आनी मुखार आमी पळयल्यार सांत पावल कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 15 वाक्य 4 जर तर जेजू क्रिस्त जिवन जावन उठवला तर आमचो भावार्थ जावन आसलो व्यर्थ भावार्थ तर मोगाच्या भावान आमी भयणीनो जेजू खरोच जिवन जाला आनी आमकां सत्याक एक ताणें नवें जिवीत लाभयलां तशें जाल्यार ह्या पास्का फेस्ताचो अर्थ जावन आसा निरंतर जिवीत जेजू क्रिस्त जिवन जावन ताचें जिवीत तो आमकां सदां हर एक घडी तो वाडटा तेच जाले ताचे शिश्य परत्यार बेराक ते व्हरतात घरा भितर आसले एका बंद कुडाक ते बसले
आज तांकां सुटका लागता आम्हा सोमेस्ताचो अनुभव वस्तू जावन आसा सबार पावटी आमी चिंतला जावं पुरो देव आनी देवाचें हजरपण आमचेर दिना प्रत्येक जावन आमच्या जिवितांत कश्ट येतना अनवर येतना जावं पुरो देव कित्याक इतले कश्ट तूं आमकां दिताय आमी मागलें कित्याक आमकां मेळना जावं पुरो भुरगीं तांचें शिकप शिकतना एग्जाम कश्ट येतना काम मेळना त्या दळा देव कित्याक आमचें मागणें तूं आयकनाय आनी त्या दळा आमी आमचो भावार्थ मोगाच्यान बंद करूंक आसा सबार फावटी आमी चिंतला आमी मागलें आमकां मेळना त्या दळा देव आसा की देव ना की देव जिवन जाला की मोगाच्यान आज आमी देव खरोच जिवन जाला ह्या संवसारांत तो जिवन जाला आमी आमचो आज भावार्थ घट करूंक जाय सदांच तो आमच्या संगात तो रावता आमच्या घरांत तो रावता आनी सदांच काल जिणेंत आमकां मुखार वचूंक आदार जाता खंडीत जावन आमचें जिवीत थोडे फावटी दूख येता बेसराय जाता पूण आमचें जिवीत हांगासरत दुखान आनी बेसराय खातीर जायना परतून आमी जेजू क्रिस्ताच्या उतरांनी जियोंक आसा तर मोगाच्या भावनांनी भयणीनो पयल्या सुवातेर आमी अर्थ घेवंक जाय पास म्हळ्यार एक नवें जिवीत जेजून आमचे खातीर ह्या संवसारांत वांटून दिलें आनी तें जिवीत सदांच आमी जियोंक आसा दुसऱ्या सुवातेर पास्क जावन आसा एक निरंतर उतरवणी कशें एका कुशींत आनी एका कुशीक वचोंक एक ब्रिज वा पांपळे आसा न्ही तशेंच पास्क जावन आसा एक उतरवण असत हांव सदांच मरणांत हांव जिविताक आनी काळोखांत हांव उसवडाक अशें म्हळ्यार एक बदलावण जावंक जाय आमच्या जिवितांत जेजू जिवन जाला आनी तो आमी ताचे खातीर जियोंक जाता आनी आमची पातकी जिणी समजून एक नवें जिवीत आज आमी जियोंक आसा कशें सांग पेद्रो जेजू ताणें वेगार केल्लो ताका सांडून तो गावलो पूण केदाळा जेजूच्या फणा भितर रिगोन ताणें सन्मान लेगी जेजू क्रिस्त खरोच जिवन जाला आनी ताच्या उपरांत जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता प्रगटून जाल्लो आनी जेजूच्या फाटल्यान कसो दिलो सांग पावलो जेजू दमस्काच्या वाटेर भेटिल्ले उपरांत प्रभावित व्यक्ती जावन साक्ष दिता आनी म्हणटा हांव न्हय बगार क्रिस्तच आज म्हजे तेंची येता मोगा भावना आनी भयणीनो हिंस वद्रा ह्या पास्काच्या काळार आम्हा सर्वांची जायचे तर मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आमचे ते बदलावण आज हाडूंक जाय आमची पातकी जिणी आज सांडूक आसा तशें जाल्यार मात्र आयचे क्रिस्त आमकां सदांच आनी हेरां ते जिवन जेजूचे रुपणे पळोवंक साध्य जाता काळोख कश्ट पातक मरण सदांच आमच्या जिवितांत आसता आनी घडटा पूण आमी सर्व देवाच्या सारक्याचे आनी सुरपायेचे म्हणजे नव्या जिविताचे आमी सावळ आसात आनी हे जिवीत हेरांक वांटेत आसलेले व्यक्ती आमी जावंक जाय आमकां सर्वांक ह्या पुनर्जीवनपणाचे देणे लाभले आसता नव्या स्पिरितान आमी भरया आनी जियेया आनी तो पुनर्जीवन संतो जेजू आमकां युकरिस्तांत सदांनी तो आमकां भेटता मोगान ताका आमी स्विकार करया ताचें समाधान ताचो संतोष आमच्या जिणेंत आमी अनुभव करया आनी सदांच पुनर्जीवनपणाच्या संतोषांत आमी जियेया प्रितीच्या भावा भयणीनो हे जरींतलो नवो जल्म घेतली तांकां जेजू क्रिस्त सवय आपल्या आपणायल्ल्या भुरग्यांक एकवटाचे खातीर ह्या जरीचेर आपली कृपा देवय म्हणून आमच्या सरपदवेदार बाबा लागीं आमी नम्रतेन मागुया देवा तुजे नादिसत्या पदवेन संस्काराच्या गुणावरवीं तूं विस्मितां करताय आनी पवित्र स्नानाची कृपा आमकां दाखोवच्याक हे उदक तुवें तयार केलाय देवा संवसाराचे सुरवेर सयत पवित्र तांची सकत उदकाक लाभाशी करूंक तुजो पवित्र उदकाचेर वसतलो देवा पुर्तेच्या उदकान नव्या जल्माचे रूप तुवें आमकां दाखयली अशें एकच आनी त्याच उदकान आगोणी जिविताचो नाश करून सुकुणी जिविताक आरंभ दिलोय देवा
आब्रामाचे संतती तांबड्या दर्यांतल्यान पांय बुजय नासतना उतरून फारावाच्या गुलामपणांतली तुवें सोडयली. अशें हे पणजेक मालकाच्या गुलामपणांतली सुटोवन नवो जल्म घेतलेल्यांचो उपकार केलोय. देवा, जुआवन तुज्या पुताक जॉर्डन न्हंयच्या उदकांत स्नान दिलें आनी पवित्र आत्म्यान ताका मागलो. तो क्रुसार उपकारतना आपल्या कडवळांतले रक्ताचे उदक अभिषेक केलें आनी आपल्या पुनर्जीवनपणा उपरांत शिसांक ताणें अशी आज्ञा दिली, वसात आनी सगळ्या परसांक म्हजें शीस करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी पवित्र स्नान दियात. तर आतां तुजे पवित्र सभेचेर दिश्ट घाल आनी पवित्र संस्काराची जर तुका पाशी कर. तुज्या सारक्याचो रचलेलो पूण पातकान बसलेलो मनीस स्नान संस्काराच्या उदकांतलो पातकी सैमाच्या सर वेळेपणांतलो नितळ जावन वयर सरून त्याच वेळी तो उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म घेवन आनी तुजो भुरगो जावन उठो. हे नव्या बाळपणाचे बाग तांकां भोवसोवच्याक पवित्र आत्मो हे उदक तुज्या पुताच्या कृपेन भरो. आमचे खातीर हे जरींतल्या सदा मोठ्या नितळ उदकांत तुज्या पुता जेजू वरवीं आपली दैवीक सतत घेवन तुजो देवो तुजो पवित्र आत्मो. अशें पवित्र स्नाना वरवीं जेजू सवय मरून गेल्ली आनी निकेपिल्ली सगळी ताचे सवय जिवितांत उठोवन आमचे मागणी दयेन तूं आयक सर्वेस्परा आमच्या बापा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. उदकाच्या झरीनो सर्वेस्पराक वाकणात वयर काडात तुजें नांव ससनाक कट्टा पर्यांत. आतां आमचे वाती परतून आमी पेटोवया. भोवताचे उसाक करून आसा देखून कांय बंद करया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, पास्काच्या गुटा वरवीं जेजू सांगता नवे जिणेची साल आमी घडचे खातीर ताच्या सांगाता पवित्र स्नानान आमकां निकेपिल्ली. त्या पासत प्राचीन काळाची दळवळ आमी पाळल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयार सैतानाक आनी ताच्या कामाक पार करून आनी कॅथोलीक पवित्र सभेन देवाची सेवा सकरी करूंक उतर दिवन आमी केल्ल्यो बसवण्यो आतां नव्यान करुया. देखून सगळ्या काळजान उसारान सांगात, सैतानाक तुम्ही पाठ करतात मो आणि सगळ्या ताच्या कामांक पाठ करतात मो आणि सगळ्या ताच्या बोलवण्यांक पाठ करतात मो. सर पदवेदार देवा बापाक सर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणाराक तुम्ही सत म्हणतात मो. जेजू ख्रिस्त तसो एकलोच पूत आमकां मरियेंतान जल्मलो, ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्यान तो नव्यान जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोम्याक तुम्ही सत म्हणतात मो. बापा आनी पुताक उचलल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुम्ही सत म्हणतात मो. कॅथोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतान पातकाचे भोगसाणी कुडीचे पुनर्जीवनपण आनी सस्नाचे जिवीत तुम्ही सत म्हणतात मो. तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला
आनी पातकाचे मोगसाणे आमकां दिला तो सर्पदवेदार देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तचो बापू आमा सुमेस्तांक सस्ताच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळून जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं देव आमचो बाप आमी ताची भुरगीं ताणें आमकां रचला तो आमकां सांबाळटा भरवशाच्या यात्रेक परिणाम आमच्या सांगाता तो आसा पूण जिवन जेजू भेटलेले आमी ताका साक्षी दिवंक आनी आमचे आदर्श जिणे मारिफात देवाच्या मोगाची जेजू क्रिस्ताच्या दायळ्याचे मोकामोल जावन आमची जिणी पवर्ताची जिणी जियोंक जाय आसली कृपा आतां मागून घेवया. सर्गीच्या बापा पयस चोनच्या बापा साहेबान आनी सर धार्मीक वडिलांनी पयस परिस्थितीच्या पोशणान आनी पवित्र शब्दाच्या उजवाडान देखी बरी जिणेची अशी आनी जेजूच्या पुनर्जन्माचे साक्षीदारशी कर म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. राष्ट्राच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी निस्वार्थी मनोभावान राष्ट्राच्या बरोपणा खातीर वावरूंक आनी तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जन्माची बरी खबर प्रगट करूंक तांकां उदार मन दी म्हणून मागता. विविध पिढ्यान ओळवच्या सर तुज्या भुरग्यांक बेगीच बरी भलायकी फोव कर आनी जेजूच्या पुनर्जन्माची उत्सव तांकां फोव कर म्हूण मागता. आमच्या वावराचेर तुजे शुभम आशिर्वाद घाल. सर तुज्या भुरग्यांक दिसपडटो त्रास फावो कर आनी आमकां सर नैसर्गीक अवघडांतले आनी वायट विघ्नांतले राख म्हूण मागता. आमच्या कुटुंबांनी भगेवन कुटुंबाचे आदर्श घेवन भगेवनपणाची आनी सुवातेच्या उजवाडाची परसडीक लेखेत्रां जायशे कर म्हणून मागता. देवक्रिस्ताच्या मेजाको वरी हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी काळो खातांक उजवाडाक येशें पुनर्जीवन क्रिस्ताचेर सदांच भावार्थ दवरिशें आनी सस्तीक जिवीत जोडिशें कर म्हणून मागता. एक घडीभर मौन रावया. आमच्या काळजाक हांव आमच्यो वैयक्तीक गरजो आमच्या परगांवांत आसल्या भाव भयणी पासत आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत मिसाक येवंक जायनातल्या प्रायेस्त पिडेस्त आमच्या मोगाच्या पासत मागया. या फिगरीच्या बरेपणा पासत दारणां दिवच्या दानी पासत आनी आमकां मागोवंक विसरल्या पासत सर्गीच्या भोव मोगाळ बापा तुज्या पुता मालिकांत आमची सुरवात वेगळी. तुज्या उतरान आमी पोशीस जाल्या. तुज्या मोगान आमी भरल्या.
जेजूचे साक्षी आमी जाल्या आमचे जिवीत तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक आनी मोगान आनी एकवटान तुवें दिल्लें जिवीत आमच्या तशेंच पेल्याच्या बरेपणांत तें गळसूंक आनी तुवें दिल्लो सस्तसो शेवट सोडूंक आमकां फावो कर ही प्रार्थना आमी करता तुज्या पुता जिवंत जाल्ल्या जेजू क्रिस्ता आनी पाट तुमच्या भावा बहिणीनो तुमच्या आणि तुमचे हे बलिदान सर्वपदवेदार देवा बाबा मानत असले जाऊन मागात सर्वेश्वरांच्या मुखार बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आणि देणी मैपसान मानून घे पास्काच्या दुकान वांटो घेऊन तुवें आमकां फावो केलाय तर तुझ्या दिव्य पदवेने बलिदानांका सस्तेच्या जिविताचे उगोस जायशे कर या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेश्वराक आमच्या देवा दिनवासुया सर्वेश्वरा पवित्र बाबा सर्वपदवेदारा आणि सस्नाच्या देवा सरकाळी आमी तुका वाकण फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अधिक करून ह्या उत्तम राती तुझे महिमेची कीर्ती आणि वाखाणी व्हडल्या दाबाच्या नामी करची की त्या जेजू जालो आमची पास्काची बली तो सुदो लोक निरपराधी मेट्रो संसाराची पाप काढता तो आपण मरण तळ्यांच्या मरणाचो नाश केलो आणि आपण पुन्हा जीवन जावन सस्नाचे जिवीत आमकां दिलें देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादान उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गीचे सर दरबार निरंतरे गायता तुझे मुखार
जेजू ख्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता बलिदान करून आमी ही देणी हाडल्या की तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी खालतेपणी मागता तुजे कॅथोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता तिका तूं राखणी चलय अख्खे पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तेच परी आमी ती भेटयता तुजे साकरा फ्रांसीस आमच्या बापसाहेबा पासत जेरायस आमच्या गोगळे बापा पासत आनी दरदुतांनी प्रगटलेलो तस्सू बरो भावार्थ सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पासत सर्वेस्परा तुझ्या साखरा आणि साखरे खातीर आमची मागणी आहे तुझ्या वेदी भोवती एकठांय जाल्ल्या आम्हा सुमेस्तांची दया कर आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखत आहे सस्ताच्या जिव्याक आनी खऱ्या देवा तुका वागण हे बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी कारण आम्हा सुमेस्ताक लागच्या ते आम्ही समर्पिता आख्या पोलीस सभेच्या एकवटान आम्ही आस आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्त आपल्या कुडीन पुनर्जीवन जालो ती खूब पवित्र रात आम्ही समरता आनी त्या जेजू ख्रिस्ताचे आमचे सोम्या आनी देवाचे सदांच नवकार माई म्हणी भक्ती बंदिता त्याच पयलीं तिच्या पत्नी भाग्यवान सुसे तसेच भाग्यवान पेद्रू आनी पाव आनी आंद्रे जाकोब जुआव तोमास जाकोब फिलिप बार्तोलोमे मातेव सिमोन आनी तादेव लीन क्लेमेन क्रिस्त कर्नेल सिप्रियन लॉरेंस क्रिस्तोफर जुआव आनी पाव कॉस आनी दामिया ह्या तुझ्या दरदुतान आनी रक्तसाक्षान आनी सगळींच तुझ्या भाग्यवंताक आमी वंदिता तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या गजवान तूं आमकां सदांच रात आनी आदार दी क्रिस्तांच्या सोब्या वरवीं आमेन बापा तुझ्या बनेऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे या जिवितांत तुजी संस्कार आमकां दी सस्नाच्या ख्यास्तींतले आमकां निवार आनी तुवें वेंचून काडलेल्या मध्ये धैर्य आमकां घे सर्वेस्परा या देण्याचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानत असले बलिदान जावन येतली जावं ती आमकां तुजे एकल्याच तुका आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खून आनी रगत कष्ट मरण सोसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उडो घेतलो आनी तुका आपल्या सरपदवेदार बापाक दोळे उबारून दिनो आसलो ताणें उडो पडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसर समर्पवची त्याच परी जेवण जगसकडे काल सांगितली तुका नव्यान दिलो आसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी शास्त्रीक कराराचे हेर रगत पातकाच्या बोक्सांनी वेळच्या तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशा बसत ते वाडोवतले हे म्हज्या उगडासा करा Our soul burger to ya. Tuj
तुझ्या पुत्राच्या सुमिया जेसू ख्रिस्ताच्या कष्ट मरणासो पुनर्जीवनपणासो आणि सदा सगळ्यासो मुक्ती पडी उल्हास करता आणि तुवें दिल्ल्या जायत्या देणांतली महिमेवन देवा आमी तुका समर्पिता हे निर्मळ पवित्र आनी सिंपल बली व जिवीत सोडून आनी सोडूण्याची कास हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दया दिश्ट तुज्या नितीवन सागरा आबेलाची देणी बाबाच्या बापा आबेलाचो यज्ञ आणि तुझ्या या सगळ्या मेल्किसेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली त्याच परीने बलिदान तुका मानो सर्ववेदार बापा तुझो दूत हे बलिदान सरकार तुझ्या मुखार बरोवन म्हूण आमी मागता हे वेदी वेली तुझ्या पुताची पवित्र कूड आनी रगत सत्यरामा सुमेस्तान कर तुझ्या आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी भर सर्वेस्परा आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीची काकूट कर बाबाची वर आसून ती आमच्या आदी गेल्यात आनी विसवात आसा तांकां आनी क्रिस्त येयलेल्या सुमेस्ताक तुज्या बापाक विस्वास सूख आनी शांती मेळ्ळो आनी आमकां पत्क्याक तुज्या गोंयत काकून तुजे विश्वास दवरतल्यार कितें फावो तें पळय जाता पूण आमची पत्ता बरोस आनी जो स्टेफन Matias, Barnabas, Inas, Alexandre, Marcelo, Pedro, Felicita, Pepe, Agatha, Lucia, Agnes, Cecilia, Anastasia, ह्याच्या धर्मपुताच्या आणि रक्तसत्याच्या आणि समेस्थित भक्ताच्या सोन्यात आमकां एकठांय कर ताचे उद्देशी तू सर्वेस्पराव हे सर्व बरे वस्तू रसून जीवन आनी आशीर्वादान भरताय पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकूणान सर्व आज्ञा आनंद करून ताने शिकवलेली प्रार्थना दैवी घेऊन गाऊया सर्वेस्परा सर्वायतल्या आमकां दिवार दया करून या जिवितांत
सोस्तायकानी सर्गीचे बाळांच्या सर्वोत्तराज येशू ख्रिस्ताची बरो शांत रक्तल्या आमकां तुझे उदार काकुटीन सपातली सुटे आणि सर्व कर्तांनी वाट तुम्हें तुझा दर्द म्हणले तुमका शांती दवरता माझी शांती तुमका दिता आमच्या मताचेर नाही पण तुझ्या पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आणि तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांभाळ तुमची येताय आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससना सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसो माया मोगसो गुर्तुसा एकामेकाक शांती दिवया ही देवाच्या मोगाची शरी संवसाराची पाप करता ती शरीराच्या जेवणाक आपयलेली आमी निसायकी सुखाकी
सर्वेश्वरा आमच्या प्रीतीच्या बापा, पास्काच्या संस्कारावरवी तुवें आमकां दोशी केल्या. आता तुझ्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां भर. हे बरें एका मनाची एका काळजाची आमकां कर म्हण मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या दावाजीक पटवे दिसा सर्वपदवेदार देव बाप तुमचेर आशीर्वाद घालूं आनी दयाळपणी सगळ्या पातकांतली तुमकां निवारो. जेजूच्या कष्ट मरण सोकाळ संतोष बळी काळजांनी ताची पुनर्जीवन म्हणून तुम्ही समृद्धा उतरावरत्या आनंदा सस्ताचे पडपे तुम्ही वांटो घेत पावो. आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पुत्र आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. वसून या जेजू ख्रिस्ताच्या मोगान आणि शांती तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे